योग्यरित्या काम करतली असो आशावाद करता, कारण संघटनेच्या बळग्याचेरच आमी इल्लेले आमी फुडें वतात आणि तांचे कौतुक करतना समीर तोडणकर आणि तांचे सगळे साथीदार हे पक्षाच्या येणाऱ्या फुडल्या 3 वर्साच्या ह्या कमिटीच्या निमतान पक्षाचे ज्यो कितें कामां आसतली ती कामां सकयलपर्यंत पर्क्युलेट करतले. भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष जाले नंतर सगळ्यात तशें म्हणजे कळंगूट मतदारसंघात येवन वचप आसताच, पण अध्यक्ष येण्याचें नांव पयली फाटी हांगा आयलां आणि पयले फाटी येतकीर बाब मायकल लोबो आणि हांगसरल्या पक्षान म्हजें जे स्वागत केलें त्या बद्दल हांव तांचो उपकारी आसा आनी तांकां हांव धन्यवाद दितां. भारतीय जनता पार्टीचो मेंबर हो जातना खंय तरी एक मनशाक एक खुशालकाय खंय तरी येता. आज भारतीय जनता पार्टीच्या देशांत 14 कोटी मेंबर जाल्ले आसात, 10 लाख एक्टिव्ह मेंबरशीप जाल्ली आसा आणि अशा हातूंत भितर अजूनय महाराष्ट्र आसतले, हरियाणा आसतले, अशा बाकीच्या अनेक स्टेटींनी भितर मेंबरशीप चालू आसा. आणि ही 14 कोटी मेंबरशीप जाली कित्याक लागून? त्या फाटल्या 10 वर्सांक लागून माननीय नरेंद्र मोदी हांणी केल्लें काम आणि लोकांमदीं आशिल्लो विश्वास, या विश्वासाच्या बळग्याचेर आमी 14 कोटी पर्यंत पावले आणि अजूनय मेंबर वाडत आसा. आणि भारतीय जनता पार्टीच्या या सगळ्या हातूंत भितर जेन्ना हांव देशाचें उलयतां तेन्ना गोंयचेय मुद्दामून उलयतां. गोंयांत 40 मतदारसंघांत कमिटी जाल्यो, गोंयांत 4,25,000 मेंबर जाले आणि ह्या 4,25,000 मेंबरां भितर तुमचोय सगळ्यांचो भितर वांटो आसा, कारण तुम्ही मोबायलाचेर डायल केलें आणि डायल करतकीर तुमकां रोखडेच लिंक आयलें आणि तुमी तातूंत भितर मेंबर जाले आणि ह्या 14 कोटीच्या भितरले तुमी एक भितर तातूंत भितर एक वांटेकरी जावन आसा, तातूंत भितर एक नंबर आसा. पण गोंयांत येदो व्हडलो भारतीय जनता पार्टीचे 4 लाख पर्यंत मेंबर जातना हांव मुद्दामून खुबशे जाणांनी काम केलें त्या कामाक हांव केन्नाच विसरना. म्हणून हांव मुद्दामून सांगता की इनिशियली जेन्ना भारतीय जनता पार्टी गोंयांत नाशिल्ली तेन्ना श्रीपाद नायक, मनोहर पर्रीकर, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, राजीव नार्लेकर अशा अनेक जाणांनी कामां केलें आणि ही पार्टी हळूहळू मुखार गेली आणि ताजे नंतर अनेक अध्यक्ष जाले आणि आतापर्यंतच्या इतिहासान जर म्हणत जाल्यार 4 लाखा कडेन 4.25-4.5 लाखा कडेन मेंबरशीप जावपी ही पार्टी आयज गोंयांत ठामपणे आपली भूमिका म्हणजे आपले संघटनात्मक कार्य चालू दवरिल्लें आसा. फाल्यां 6 एप्रील 1980 हो भारतीय जनता पार्टीचो स्थापना दिवस. हांगाय बी समीर तोडणकराक ते येतले, कोण येतलो, ताची मिटींग जातली, प्रत्येक घराचेर झेंडो लावन भारतीय जनता पार्टीच्या त्या दिसाची आठवण म्हणून आमी बी तातूंत भितर वांटेकरी जातले. पण ताज्याय पयलीं कार्यकर्त्यांक जेन्ना मार्गदर्शन करता तेन्ना हांगासर आशिल्ले सगळे बुथाचे जे जितले कार्यकर्ते आसात ते बुथाचे बूथ प्रमुख आणि कार्यकर्ते तांकांय हांव 1-2 उतरां सांगपाक हांगा आयिल्लो आसा मार्गदर्शन करपाक. भारतीय जनता पार्टीचें काम करतना आमी जशें ह्या फाटल्या कोणाक विसरना तशेंच हांगा आतां नवीनय बी आयिल्ले आसा, तांकांय बरोबर घेवन फुडें घेवन आमी वचपाक जाय. आनी म्हणून केन्ना केन्नाय भारतीय जनता पार्टीनी भितर फाटलो फुडलो हो तो आयचो तो कालचो ही उतरां जातात. आमचे अनेक जुने कार्यकर्ते आसात जांणी पार्टीक खूब वर्सां पयलीं कामय बी केल्लें आसा. ते काम केल्ले कार्यकर्ते आसात तांकां खंय तरी हांव तांच्या घरा कडेन वता, तांच्या घरा कडेन च्या पिवपाचें निमतान आसतलें, त्या निमतान तो एक 4-5 जाण आनी कोण जुने आसतले ते आपयता, तांचे कडेन बसता. ते इतल्याच खातीर की परत एकदां खंय तरी ताजे कडेन जवळीक जावची, खंय तरी ताणें पार्टीच्या कामाक भितर परत एकदां गुंतून घेवचो. केन्ना केन्ना तांकांय दिसता अरे म्हाका आतां कोण विचारना, आपल्यान पयलीं बरें काम केलां, पयलीं आमी बॅनर लायले, पयलीं झाडाचेर चडले आनी ते हें लायले, पेंट घेवन रंगयली जमनी वण्टी, बटाटवडा खावन किंवा केन्ना केन्ना उपाशी रावन काम केलें. आतां बरी खंयची मिटींग आसली जाल्यार पयलीं रोखडें जेवण बिवण सगळें आसता, पयलीं कांय नाशिल्लें, सगळे उपाशी येताले उपाशी वताले. पण जीद आशिल्ली ही भारतीय जनता पार्टी सत्तेर हाडपा लागून. आणि असे ते पयलींचे कार्यकर्ते आसात तेही कार्यकर्त्यांक केन्ना तरी आमच्या घरांनी आमचो कोण जाणटो मनीस आसता, ताणें तें घर व्हडलें केल्लें आसता, त्या घरान भितर ताणें तो येदो व्हडलो संवसार उबो करून त्या भुरग्यांक शिकून व्हडलो केल्लो आसता. आमी तांकां खंय विचारतात तर ताकाय ते जाणटेल्याक दिसता आतां ते भुरगे सगळे उठले गाडी घोडो घेता भायर वता, आपल्याक कोण विचारना. तशेंच हेंय घर आसा आमचें, ही फॅमिली. भारतीय जनता पार्टीन कोण तरी काल कोण तरी जाणटो आशिल्लो, कालचो माजी अध्यक्ष आशिल्लो,
हाजे पयलीं केन्ना तरी काम केल्लें आशिल्लो ताका कोणें भायर उडोवना. ताणें भितर येवपाक जाय. नवीन जो कोण आयला ताकाय भितर घेवन येवपाक जाय. आनी जे कोण भारतीय जनता पार्टीन आपल्या कामाक लागून येवं, देशाच्या कामाक लागून येवं, नाजाल्यार मतदारसंघाच्या कामाक लागून येवं, ते जे आयिल्ले आसा त्या भारतीय जनता पार्टीच्या एक काम करपाच्या धडाडी लागून आयिल्ले आसा. आनी म्हणून हे सगळ्यांक बरोबर घेवन वतना आमकां एकच गजाल चिंतपाक जाय. शेवटी आमकां भारतीय जनता पार्टीच्या अंत्योदय तत्वाचेर जी विचारसरणी आसा त्या विचारसरणीचेर काम करून लोकांचें बरें करपाक जाय. कित्याक लागून आमी भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर आसा. हांव भारतीय जनता पार्टीचो मेंबर आसा, काम करतलो इतल्याच खातीर की ह्या भारतीय जनता पार्टीन आज नरेंद्र मोदीन कोणाकय म्हणजे कोणीय दोळ्यान दोळे घालून सुद्धा उलोवंक शकता की आमची खंयच्याच गोंयकाराचीच न्ही जाल्यार भारत देशांत कोणाचीच मान सकयल घालपाक दिली ना. आनी म्हणून केन्नाय हांव उलयतना मदींच एक केन्ना केन्ना खबरी सांगता आपूण पार्टीक लागून कित्याक हें करचें, पार्टीन आपल्याक कित्याक हांव मेंबर जावचो. ही पार्टी ही बॅग घेवन पयशे घेवन कोण येतात पळय न्ही त्या पयशेकाराक लागून पार्टी न्ही. म्हाका याद आसा आमचे नांवां काडून पळयात. आमची जर कोणी नांवां काडून जर पयली विनय तेंडुलकर आसतलो, विश्वास सतरकर आसतलो, हांव आसतलो, सदानंद तानावडे आसतलो, प्रमोद सावंत आसतलो किंवा आमी अनेक नांवां घेयात. ही सगळी पळय नांवां घेवन पळय तुमी घेतले तांचो कोणाचो बापूय मिनिस्टर, कोणाचो बापूय कोण तरी व्हडलो केंद्रान कोण तरी आसतलो किंवा व्हडलो उद्योगपती कोण ना, कोण तरी सादे अशे घरान आसतलो, कोण तरी पक्षा खातीर काम करता असो कोण तरी आसतलो. फोगोडे म्हाकाच लायले तर हां बरें नाल्यार दोन भशेन फोगोडे आसता. एक तर तूं बंद कर आमगे माटो ओपन कर म्हणून, नाल्यार दुसरें म्हणल्यार तूं बरो उलयता. आनी म्हणून ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यां भितर एक फॅमिलीची एक ओढ आसा, ती फॅमिली एकठांय जावपाक जाय. आनी त्या खातीर हांव अनेक कार्यकर्त्यांच्या घरा वता. केन्ना केन्ना मायकलाक सांगनासतना वतलो, केन्ना केन्ना कोणाक कळनासतनाय वतलो. इतल्या खातीर की त्या कार्यकर्त्याक दिसपाक जाय हो म्हजो आसा म्हणून, त्या कार्यकर्त्याक दिसपाक जाय भारतीय जनता पार्टी म्हजी म्हणून. त्या भारतीय जनता पार्टीचेर केन्ना हांव प्रश्न विचारतना हांव भारतीय जनता पार्टीचो कित्याक मेंबर जालो तो पयलीं तकलेन घेवपाक जाय. आनी म्हणून एक हांव खंय कालच्या एक भुरगीं कडेन हांव प्रश्न विचारलो. खूब बायलां आशिल्लीं. हांवें विचारलें कितें कोणा कोणाक भारतीय जनता पार्टीन कित्याक लागून जॉयन जाल्या तुमकां कितें दिसता. सगळ्यांनी उत्तर दिलें आमकां देशप्रेम आसा, राष्ट्रवाद आसा. राष्ट्रवाद म्हणल्यार कितें आमी ह्या देशा खातीर कितें तरी करपाक सोदता, ह्या भारता खातीर आमी कितें तरी करपाक सोदता. आमी जो काणी आयकतात न्ही त्या काणयांतली एक काणी की हांव सुद्दां ह्या देशा खातीर खूब कितें तरी योगदान दितलो. मागीर म्हजो पयलो प्रश्न आशिल्लो सगळ्यांक भितर विचारलें की देशा खातीर तुमी मरपाक सोदता, रेडी आसा सगळीं. म्हणजे मरपाक म्हळ्यार मरपाचें ना, मरपाक म्हळ्यार दुसऱ्याच विचारली बलिदान दिवपाक हय म्हणपालें सगळें हय. मागीर हात वयर काडत कोण कोण हांव हांगाय बी विचारता तोच प्रश्न. देशा खातीर जो बलिदान किंवा योगदान दिवपाक सोदता अशें हांगसर कितले जाण आसात. चड वेळ घेना हांव पळय देशा खातीर हां 1 2 शाबास हां शाबास लेट येता पूण थोड्यांक विचार लेट येवपाक लागले. अरे परत कोंकणीन सांगता फोग्याच्या फोगोट्या आवाजान कळनासतलें. आमच्या देशा खातीर आपलो जीव सुद्धा दिवपाक कितले जाण तयार आसात. मायकल तुगे हांगा 50% आसात हांगा कितले गडबड आसा 50% ना. मागीर फुडलो प्रश्न आतां म्हाका सांगात पळया देशा खातीर जी तयार जालीं तांकां फाल्यां बॉर्डरीचेर वराक वचपाक जाय. इंडिया वर्सीस चायना, इंडिया वर्सीस पाकिस्तान कितें वॉटेवर समजात सकाळी फुडें वचपाचें तुमी वचपाक रेडी जातलीं. आनी फुडलो प्रश्न तुमकां सांगता तुमी रेडी जाल्यात थंय -10 डिग्री हें क्लायमेट आसा. कुडू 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 ते उदकाची बाटली अशी धरली की झेल जाता. आतां सांगात कितली जाण कट जातली ती. थोडी कट जाली. बरें हें प्रामाणीकपणान थोड्यांनी सांगलें आमच्यान जावपाना म्हणून वालोर. पण मनान इच्छा आसा काय ना हांगा आसा न्ही इच्छा वचून झगडपाची म्हाका तितलीच जाय वचपाची गरज ना आसा न्ही. हां ताजे फुडलें थंय तुमकां एक व्हडलें AK-47 दिसलें झगडपाक. ताजें वजन आसा 60 किलो.
आमच्या 2-4 दादल्यांनी पयलींच फाटी सरले, कारण तांकां खबर आसा आमच्यान गॅस उबारपा जायना ते 47 आनी तातूंत भितर थंडी, तातूंत भितर ते दोळ्यार धरपाक जाय आनी फुडलो दुस्मान कोण येतलो ताका सारको चिराटो दोळो दिवन धापून धरपाक जाय. तूं तें उबारता थंडेन कडकडटा म्हळ्यार तो फुडल्यान ढोम करून तुका गेलो. म्हणटकीर आमकां इच्छा आसा हांगा देशा खातीर कितें तरी करपाची, पण हे बाकीचे सगळे जे फॅक्टर्स आसात ते आमकां परवडना. मागीर दुसरो प्रश्न तुमकां, तर देशा खातीरच कितें तरी करपाक जाय तर राज्यान करया. हांगसर राज्यान भितर रस्त्यार भितर दिशा दाखयली कोणाक, चार आमी कितें म्हणटा ते 4 रस्त्यार भितर गाडयो येतना हांगा सोडल्यो. कितली जाण रेडी आसा? फाल्यां 11 वरांचेर बरें वत आसतलें तेन्ना तुवें रावपाचें. पळय ताणें मान उडयली थंय. ती म्हणटली कितें आतां दिसाची नाका ते गाडी रातची हाडून कितें फायदो तर थंय मजा तेजें. मागीर ती रोखडी सांगतात उत्तर कितें दिता, ना म्हाका धाकले हाडपाक जाय, म्हाका देडा हो घरा कडेन येवपा आसा, तो टायमार जेवण मेळना जाल्यार पार्ट्स भरून खेळटलो. बरोबर आसा, कारण आमी आमच्या संवसारान भितर मग्न आसात. पण इच्छा आसा, उदवयतान म्हणटा आसा जायना. देशा खातीर खंय वचपाची इच्छा आसा, हांगाय आमकां जाय जाल्यार काम करपाची इच्छा आसा, पण तेंय करनाका. देशा खातीर जर इच्छा आसा जाल्यार एकच काम करात, भारतीय जनता पार्टीचे काम मन लावन करात. नरेंद्र मोदी जिखून येतकीर ते झगडपाचें काम तो करतलो आनी हांगासर कितें जे 4 रस्त्याचे लायटी बी घालपाचे आसत ते सगळें काम तो करतलो. नाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगतलो ते लायटी घाल, ती बायलां थंय वचून अशी करपाची गरज ना. ही देशाची सेवा आसा. अंत्योदय म्हणल्यार कितें, सकले स्तराचेर जो कोण मनीस आसा त्या मनशा खातीर काम करपाचें आसा. आतां बजेटाचेर उलयले, डॉक्टर प्रमोद सावंतान बजेट काडलें, बरें बजेट. आमी हय सनातनी बी आसात, अनेक वर्साच्यो मागण्यो आशिल्ल्यो. हांवें फेसबुकाचेर कौतुकी केलें की शिरगांवची जात्रा आसतली, आमचे मडगांवची दिंडी आसतली, अशा अनेक जाग्याचे बारीक बारीक जे मुद्दे आसा ते स्वताक पटोवन घेवन ते समाजा खातीर करपाचें काम जो करता ताकाच म्हणटात अंत्योदय. त्या अंत्योदया खातीर ह्या भारतीय जनता पार्टीचे आमी मेंबर आसात. आनी आयज हांव चड उलयना, चड वेळय घेना, बरें वारें मारिल्लें आसा. ह्या वाऱ्याचेर भितर तुमी हांगा शिगम्याच्या हातून भितर तुमी बशिल्ले आसात आनी भारतीय जनता पार्टीच्या 40 जाग्यांनी हे मेळावे चालू आसात. ते मेळावे कार्यकर्त्यांक मार्गदर्शन करून घडटान हाडपाक लागून. आनी म्हणून तुमी जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर जाले ते एकच विचार करून जाल्ले आसात की हय हांवूय बीन ह्या देशाची सेवा करपाक तयार आसा. डायरेक्ट और इनडायरेक्ट. डायरेक्ट म्हणटा तो वचून बॉर्डरीचेर झगडटा, पण तुमी इनडायरेक्टली करता. कित्याक असो एक आमकां पंतप्रधान मेळिल्लो आसा जो दिसाचे 18 वरां काम करता. म्हजें भाग्य आशिल्लें, काल हांव तांकां मेळून आयलां. काल तांचे जेन्ना भेट जाली तेन्ना असो हांवें एक पंतप्रधान म्हज्या फुड्यान पळयलो जो तेज पुंज सामको फुड्यान आसतना ताका बारीक सायडींतले बारीक गजाली खबर आशिल्ल्यो. त्या आमच्या हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टराक हांव काल जेन्ना हांव आतांच आयलो दिल्लीच्यान डायरेक्ट तुमचे कळंगूटूच हांगा आयलां, पण त्या मनशाक हांवें पळयलो 18 वरां काम करपी मनीस. ताका थकान म्हणटा ती ना, फक्त चिंतत आसता आपले जनतेचेर. तो आपल्या संवसाराचे बायल भुरगे कांय ना म्हणटा तशें कांय चिंतून बाबा घर म्हाका घराडे भायर रावतली, तूं पावलो काय ना, असले गजाली कांय ना. देश फक्त आनी देशांतल्या लोकांचें बरें जावपाक चिंतता. आमी खरें म्हळ्यार भाग्यवान आसा की असो आमकां एक पंतप्रधान मेळ्ळा जो सगळे आपल्या देशाच्या सगळ्या भयणीचे सगळ्या भावांचे चिंतता. आनी अशें आशिल्लें ह्या राज्यां भितर भारतीय जनता पार्टीची पाळामुळां जर घट करपाक जाय जाल्यार आमकां भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर जावपाक जाय. वतना उल्लेख मुद्दामूच करतलो हांव. आमकां संवय आसा, आमी पिरंगता चड. पिरंगोणे म्हणटा तें आसा, एक काम जालें ना जाल्यार जालें. आमकां हातीन कागदां दितली, आमकां शिरविसेची कागदां येता. म्हाका बायले मातशें पळय रे बाबा, सीएम मेळ्ळो सीएमा कडेन, मायकल मेळ्ळो मायकला कडेन, मातशें म्हगे चलयेले करूंकूच ना. कितली कागदां दिली, 5 फावटी गेले दारान, कोत्ताच म्हणटा, कामूच करना म्हणटा. पण आमी आमची चिंतप ना. आमी केन्ना विचार करतना हेंय चिंतपाक जाय की येदो व्हडलो देशाचो आवाडो करतना आमकां कितें मेळ्ळें. एकच काम जावना, एक काम जावना जाल्यार आमी आमचें हें बदलतात. सादी गजाली आसात. आमचो स्वभाव आसा तो. आमच्या स्वभावा प्रमाणे आमी केन्ना चिंतता कितें म्हजें काम जावना मरे, हांव आतां ताचे बरोबर रावचोच ना, हांव बीजेपी बरोबर रावचो ना, आपूण चल्लो त्या वटेन.
बाकीचे चिंतनात. बरे रस्ते झाले कोण विचार करना, अटल सेतू झाला विचार करना, 4 लेन झाली विचार करना. या मनोहर पर्रीकारान खंय तरी आमच्या बहिणी खातीर म्हयन्याक 1,500-2,000 2,000 रुपये अकाउंटात घातले कोण विचार करना. ते कंटिन्युअस चालू असा विचार करना. माझ्या घरात बहिणीचे लग्न आसा, धुवेचे लग्न आसा, तिका दावल्या खातीर 1 आणि किंवा 2 कांकणे करपाक 1 लाख रुपया लाडली लक्ष्मी कोण तरी दिता, ताजोय कोण तरी विचार करना. माझ्या भुरग्याक शिक्षणा खातीर कोण तरी लोन दिता, ताजो विचार करना. हे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक खंय तरी अनेक पैशांची मदत सरकार करता, ताजो विचार करना. इलेक्शनाकडे हे कांयच विचार करना. तेन्ना विचार कितें येता, ताणें म्हजें काम करुना मरे, ताका दाखोवया. मागीर तो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो कसलो, मागीर तो देशाची सेवा आनी कसली करता. आनी म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक सक्षम जावपाक जाय, घट जावपाक जाय. आमी देशा खातीर काम करता. म्हाका कांयच म्हणून जाल्यार कितें तरी मेळ्ळें. आमी इतले पडमूर न्ही. दुसऱ्याचे म्हणजे त्या रस्त्यार वता तोय रस्तो भारतीय जनता पार्टीच्या खंयच्या तरी सरकारान केला, ताजेर आमी हें जावपाक जाय. आनी म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्या आयच्या दिसा एकच सांगता, कार्यकर्त्यांक आमची फक्त मोग आसपाक जाय, आमचो एक मेसेज आसपाक जाय, आनी आमच्या त्या मेसेजीच्या हातून भितर आमचो मोटीव आसपाक जाय. जीवन आमी फुडें या, तुम्ही सगळे त्या करतले ज्यो अपेक्षा करता. आणि घोड्याचें उदाहरण दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. तुम्ही घोडो पळयला आसतलो न्ही, घोडो ताका दोळ्यांक अशें 2 झापडां लायिल्लीं आसता आनी फाटल्यान पॅसेंजर बसून टूक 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 करता. पळयलें काय ना, सगळें डल जालें. वाऱ्याक लागून जाल्यार म्हाका खबर ना. हय तरी हय म्हणा तरी. पळयला तो घोडो अशें दोनी सायडीन ताका हें लायिल्लें आसता. कित्याक लायिल्लें आसता तें खबर आसा. एक तो असो लावन फाटल्यान ट्युरिस्ट बशिल्लो आसा, तो असो तसो पळोवचें न्ही म्हणून. ते तो जेन्ना वता ताका सायडीन उजवे वटेन जर बरें जर हें दिसलें मके, तो टर्न मारून भितर वतलो न्ही खावपाक. तो जर टर्न मारून ह्या वटेन गेलो, घोडोय भितर आनी ते पॅसेंजरूय बीन थंय. ते जावचें न्ही म्हणून तो मालक जो आसता, तो घोडो चलोवपी आसता, तो ताका 2 झापडां लायता आनी मुखार पळोवचें म्हणून. मुखार गोल सगळो मुखार आसा. भारतीय जनता पार्टीचो गोल तोच मुखार आसा. त्या वेळाचेर इलेक्शनाच्या वेळाचेर आमी त्या घोड्याची झापडां लायतात त्या प्रमाणे कार्यकर्ते काम करपाक जाय. त्या वेळाचेर मागीर अशी झापडां लायता की ह्या वटेच्यान काँग्रेस येतलो मोको, ह्या वटेच्यान दुसरो येतलो आप, त्या वटेच्यान तिसरो येतले टीएमसी. टकाटक कोण तरी आनी कितें तरी सांगतलो, खटाखट. ही झापडां आमी पयस आसा ती आमच्या हाजेर एकच मोख दवरून फुडें वचपाक जाय. आमकां दिसता ते पणजे, आमकां दिसता ते दिल्ली, आमकां दिसता तो नरेंद्र मोदी आनी आमकां दिसता तो कमळ. म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जे आसा, हे कमळाचो हो मेसेज जो आसा लावड एंड क्लियर शिस्तबद्ध रुपये घेवन फुडें वतले आनी कळंगुटा कमळाचे जे घटसाण आसा ती आनी घट करतले. आणि येणाऱ्या 27 जो आमचो नारो आसा तो फुडें व्हरपाक तुम्ही मदत करतले अशी अपेक्षा करता. आणि आयच्या सगळ्या दिसाक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. बोलो भारत माता की.